Everybody is flexing Europe trips, but did you know that Goa just pulled an international stunt? And no, it's not a beach rave. तर हे आहे नंदालेक. नंदालेक हे दक्षिण गोव्यामध्ये येतं आणि हे गोव्यातील पहिलं रामसर स्थळ आहे. साधारण हे स्थळ 42 हेक्टरमध्ये पसरलेलं. आज आम्ही हांगा कुडचड्या नंदा लेक जे आसा त्या लेकीर येयल्ले. इंटेंशन बेसिकली ते आसलें की म्हाजो फ्रेंड साईशान प्रपोज केलें की चल आयज खंय तरी भायर सरुया म्हणून. बटरफ्लाय पळोवपाक लागून आमी भायर सरलेले. सो जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज फोरकास्टूय रेड अलर्ट आसला, पण तरी आमी रिस्क घेतले आनी हांगा पावले. आनी पळयत जाल्यार हांगा आमी येयना फुडें आमकां सूर्य भायर सरल्या दिसलो. सो खुबशे बटरफ्लाय स्पिशीज आमकां पळोवपाक मेळ्ळे, वीच ओकेजनली आमकां म्हणजे युजली आमकां पळोवपाक मेळना. सो पिकॉक पेन्सी बेस्ट एक स्पिशीज आमकां पळोवंक मेळ्ळी. साईज फोरकर 3 प्रकारचे स्पेशल पायरोस आमकां पळोवंक मेळटात. तिनी आमी आज स्पॉट केले. आनी साईज एड करूं शकता आमकां आनी कितें कॉमन आशिल्लो एंगल पायरो आशिल्लो आनी बँडेड ब्लू पायरो. बँडेड ब्लू पायरो असो म्हाका इतलो स्पेशल कित्याक खूब अशें एक अनुभव जाला की जेन्ना तो म्हज्या अशें हातार पांयार येवन बसला बरें जेन्ना अशें कितें जाता. आज आनी दुसरो तेज्या पांयाचेर येवन तो रेस्ट जालो. सगळ्याक भोंवला आनी तेज्या पांयाचेर येवन रेस्ट जालो. सो दीस इज वन ऑफ द स्पेशल थिंग अबाउट साईज. कित्याक बटरफ्लायन तो इतलो इंट्रस्ट घेता आनी बटरफ्लाय ताका बरे तरेन रिस्पॉन्ड करता. सो दीस इज द बेस्ट थिंग. हे कॉम्बिनेशनाक लागून आमी तेज्या वांगडा येवपाक लागून खूब हें करता. सो आज तेणी जशें रेड अलर्ट आसतना सुद्दां तेणी प्रपोज केला आनी आमी धांवन येयले. कित्याक तेजे कडल्यानूच शिकपाक खूब मेळटा आनी इन जनरल एक्सपिरियन्सूय खूब बरो जाता. ओके, सो हांगा आमच्या बरोबर नकुल फर्स्ट टायम आयिल्लो आसा. आनी नकुल तुका हांगा येवन कशें दिसलें? हांगा येवन बरें दिसलें. खूब तरेचे बर्ड्स पळोवंक मेळटा आनी बटरफ्लाय वेगळे वेगळे. तर तुवें आयज कितें नवें स्पॉट केले? बर्ड बटरफ्लाय नवें कितें शिकलो? हय, बटरफ्लाय अंडी घालतात. ओके, आनी कॉमन सेरुलियन कसलो बटरफ्लाय आसलो तो? कॉमन सेरुलियन. तो बटरफ्लाय हांगा अंडी घालतना पळयला तुवें. ओके, आनी बर्ड्स बीन? बर्ड्स एक पयलो तेका वयर ब्रावनीस आनी सगळ्यान वायट कलर. ओके, ते स्पेशल एक स्पेशल बर्ड पळयला तो सांग. म्हणजे जे घरटी बांदता पळय ते स्पेशल तरेचे नाव कितें तेचें? बाया विवर. बाया विवर नांवानूच विवर म्हणून आसा. विवर म्हणजे कितें? शिवप. आनी तेजे घराचे विशय बाया विवर पयले ते शिवता कशें ते आनी ते जर शिवंक चुकले जाल्यार तेंची बायल सोडून पळयता तेंकां. सगळ्यांनी हांगा नंदा लेकाक येवन हांगाच्या परिसराचो आस्वाद घेवचो. हांगा कोणें कचरो करचो न्हय आनी ऑफकोर्स आमची गोंयची जी बायोडायवर्सिटी आसा ती कन्जर्व करची.